YouTube family, कशी आहे सगळी? सो आज न्हू हांव अनबॉक्सिंग्स करना. ओके, सो मिशोचे सो आनी एक पार्सल येयला म्हाका. सो या तें कितें येयला तें म्हाकाय बरें खबर ना. लेट्स सी. Oh, it's a t-shirt. So हाय नेकाची बुलना टी-शर्ट ऑर्डर केलेले. सो एश कोन्नो आनी एक ऑर्डर केलाय रेड कलर, तें येयला ना, मे बी येतोलें. सो एशें कोन्नो हांवें हांव तें येदेशें तें कितें स्ट्रेच जाता चोय. चेरी गे सायज येशी येदीशी. सो हांव हें कोन्न येता हां, दाखयता तुमकां केशा जाता. सो वाव, बरें हां सारकें, कितू वॉर्म सारकें. नायस. इट फील्स लायक कोण तो हग केला एश कोन्न दिसता. एंड दीस नेक ऑल्सो इट्स हांव नोको एक नेकाक कितें म्हणटाय तें हाय नेक. आनी म्हाका दिसता ही हुंची सायजी जातोय एशें, कित्याक तुमचो येयलो आसता तें येदेशें येयलोलें. प्रायस चेक करता. एसलें सेम न्हू हांवें वायट वीथ रेड ऑर्डर केला, 247. ओके, सो ही एल सायज ऑर्डर केलो हांवें. एल सायज म्हळ्यार तुमचो म्हाका दिसता ती एक्सेला देखून जातोली. आनी एक रेड ऑर्डर केला आनी तें येयला ना, तेंय बीन 247ूच. सो राती एश कोन्न विंटरा बरें. हाय माय यूट्यूब फॅमिली, केशी हाय सगळीं? गुड मॉर्निंग आनी सगळ्यांक तुमकां हॅपी फिस्ट, 3 किंग्स फिस्ट न्हू आजू. आय एम मिसींग चांदोर रियली. ते वायब्स डिफरंट. लायक काल देखून हांवें उपवास केला, ग्रॅनी गेलो. 5th Jan आमगे सदां एश कोन्न सोरपातेल, बीफ रोस्ट, मागीर सान्नां, गोडा सान्नां. एवरी डे ऑन 5th वी यूज टू मेक प्रिपेर. ती लागताली करपाक सारकी. आनी 6 तारखेक बीन जायतो एश कोन्न सोयरीं फ्रेंड्स येतालीं. दोज वर द डेज, यू नो. ते दीस आतां खूंय हाय, आतां नाय. सो इट्स लायक आय एम मिसींग चांदोर रियली. हबी आहलो जाल्यार फिस्टा मिसा बी वयता आहलोलें, म्हळ्यार एकटें म्हूण हांव गेल ना. लास्ट इयर देखून हांव फ्रेंडा बाराबो गेलोलें, म्हळ्यार ह्या वर्सा वोसो मेळना म्हाका. एपाट फेरी बीन जायते येयल्या आनी लायक रायड्स बी येयल्या. फेरयांक घोडये येतोलें म्हळ्यार केदो येतो तें खबर ना. सो लेट्स सी. सो आतां न्हू हांव पार्सल येयलाय म्हगेली मिशोचे सोन 2. एक काल रिसीव केलोलें. सो वील ओपन. फर्स्ट वील ओपन दीस. हें म्हाकाय खबर ना कितें ऑर्डर केलो तें. हांवें एक्चुली न्हू विंटर वेअर ऑर्डर केलोलें. अनपॅक. इट्स अ जॅकेट. म्हाका न्हू एश कोन्न जॅकेट लायक. सो या केशी येयली. हांवें कितें ऑर्डर केलो जाटू केपा लागून. सो एक चेन आहा. सो भितरसो एश कोन्न ती हिंग वूल आहा, हिंग मातशें सिल्की मॅटेरियल एशें, म्हळ्यार दाट आहा सारकें. सो लेट मी जस्ट वेअर इट. जाल्या पुरो. वाव जाली. पॉकेट्स आहाय धाकटीशीं. टोपी टेस्ट करुया कित्याक केपा लागून हांवें घेयलो तें. ना केंसाक क्लिप लागत तिका.
ना सो कैसे जाता चलू किचूरो म्हाका इतले सो आहा न्हू ओके जॅकेट आतां विंटर वेअरा ओके अशी गोरमी जाता म्हळ्यार हेजे आनी हेमली फरी फरी टॅडी म्हाका एश कोन्न न्हू लायक टॅडी सो चड पडलें तेका प्रायस सांगता तो पळोवप सो हे जॅकेटी न्हू 374 रुपीज ओके आनी हे चोया ओके सो हे न्हू हांवें शॉल ऑर्डर केला हेची प्रायस सांगता कितली तो वेट रे बेबी 319 शॉल मिनींग ते पोचू कित तरी म्हणटाय तेका सो ट्रायंगल टॉप सो एश कोन्न वेअर करपा तें सो जस्ट नेक घालपाचो yes I am winter ready so हे होकोच नो नेकू घालपाचो आनी हाटल्यान बी शेप आनी येता सो आतां हांव कुकींग करूं वयता मागीर मेळटा तुमकां हांवें हिंगा चिकन मॅरिनेट कोन्न दवरलां तें फ्राय करपाचें ओके आनी हें चिकन हांवें सॉल्ट आनी हें लायन दवरलां जिंजर गार्लीक पेस्ट सो हांव चिकन कफ्रियल कोत्ता ग्रेवी ओके आनी हें कोत्ता चिकन फ्राय आनी पुलाव कोत्ता थोडो एक्चुली हांवें कफ्रियल फ्राय करपा चिंतलोलें मागीर हांवें प्लॅन चेंज केलो ग्रेवी कोत्ता म्हळें सो गायज म्हगे लंच प्रिपेर जालें दाखयता तुमकां कित कित केलें तें पुलाव चिकन फ्राय आनी हें ग्रीन सो फीश स्पेशल आज हांवें तितलें केलोलें तिनू आयटम ओके आनीक आतां आमी जेवपा वयताय 2 जालीं मातशें लेट जालें म्हाका जेन कोन्न म्हाका मागीर निवळ करपा जाय किचनूय थोडें मेस आहा तें क्लियर करपा जाय रोंपो पडो आहा तो घोडी मांडूचो दवरलोलो तो बीन मांडपा जाय सगळो मागीर बिजी दीस सारको सो गायज हांव सोमतें आतां मेळटा तुमकां लंचा मेळ्ळो तें एक दिसोत म्हाका हांवें आतां किचन मातशें डीप क्लीन केलां आनी होचय चॅरी हांव फोन ऑन कोत्ता म्हळ्यार तेगे रेडी बॉल उगेन हेडपाचें तेका हेत हॅबीट जाल ती अरे हिंग्यो कम हियर सो टायर्ड जालें सारकें माय न्हांवपाक गेल्या च्या आजून पिलना हांव रोप आहा जे घडी करूंक जायो किचन डीप क्लीन कोन्न काडलें मातशें आनी मॉप मारतो हांव आनी एनर्जी ना मॉप मारपा भायल्या रस्त्यार बितीक सान मान काडली आनी सगळें टायर्ड जालें सारकें घाम येयला आतां न्हांवपा वचपाचें आनी थँक्यू तुम सगळ्यांक म्हगे कालचो विडियो बरो आहलो म्हूण जायत जाणांन म्हाका कमेंट्स केले कॉल देखून केलोली आनी थँक्यू म्हगे हांवें तो कोणाकू मोटिवेट केलें जाल्यार आय एम वेरी थँकफूल ग्रेटफूल यू नो की म्हगे विडियोचो कोण चेंज जात जाल्यार जावं म्हण अशें करून सो कितें नॉटी अच्छा बोलू दी चाव देखून पिलना चाव देखून नाकेश दिसोता सारकी गरमी जाली आनी ह्या दिसा पावस आनी पडला 2 दीस म्हगे बोट कातोल्लें हडू हांव आनियन कट कोत्तालें ओगोत जाल म्हूण फास्ट कोत्तालें कटींग सो कितें जालें ती सोरी सोमती हांवें घायली पोटा भितर घायल ती गेली नाकटा देखून भितर गेली सो हें नाकूट कट जाला तें नाकूट कितें करपाचें काडपाचें काय कितें बरो सामको पूण म्हाका पेज जालना
कट जालो तर म्हाका सारको कळ्ळो कट बी तो गेलो तो सारको अशें करून आनी ती सुरी न्यू नायफ ती म्हगेली ताका लागून ते शार्प आसताय न्यू मोटरी तो सांगो तो लेना खंय आपणे हो वेडोय हुई काल एक सिस्टर समांता सो ती म्हाका सांगताली अशें करून लायक आमी सदां प्रेयर्सां बीन चड आसताय बीन म्हण अशें करून आमकां बीन केन्ना टायम हें मेळना म्हूण कितें चोवपा बीन अशें करून सो लायक तुगे विडियो आपल्या भरपूर लायक्स जाताय मोठी लायक डेली सोप कायंड ऑफ आनी यू आर एन इन्स्पिरेशन फॉर द जनरेशन म्हणपा लागली आनी जायत सांगपा लागली मागीर आपणें तुका मेळपा जाय बीन मागीर एक दीस हें शी इज फ्रॉम कार्मल कॉलेज I think she is a principal of that college and she always prays for me and my husband and my family and everybody every time so I ते केन्ना पर्सन इन पर्सन चोयल ना पूण म्हाका ते मेळपा जाय आनी ते एक म्हाका मेळपा जाय सारकें ती बीन खूब एक्सायटेड आहा आनी सांगता ती म्हाका I will come at your place really one day I will come but I will sure sister you are most welcome म्हणटे सो केन्ना मेळ जाल्यार आठोते आमगे विडियोआचे सो थँक्यू तुमचो आयज म्हाका हितून मोगोताय लायक फेसबुकाचे हांवें पयलें मेन्शन केलोलें हांव तितू एक्टीव ना फेसबुकाचेर बीन एशें कोन्न मोस्टली हांव येयल्ली रिक्वेस्ट येयनाय फ्रेंड रिक्वेस्ट म्हळ्यार I don't know what to do sometimes I accept sometimes I don't accept so please don't lose heart okay कितें कमेंट करपा जाय कितें करपा जाय you are most welcome on my channel because I don't use too much I'm not active on Messenger Insta only I upload reels and all so ताका लागून आनी आयचो दीस असो करून गेलो उगडास येता म्हाका जायत उगडास केला म्हगे चांदोरचे पयलीं मेमरीज बीन अशें करून I missed it a lot I wish ते तेंपा परत एक कितें ऑप्शन आसलोलो तितू परत वचपा ते वर्सा परत ती लायफ जियेवपा अशें करून जायना न्हू आनी हो विडियो हांव हिंगा एंड कोता ओके सो डू लायक शेअर कमेंट एंड डू सब्सक्रायब टू माय यूट्यूब चॅनल आनी कोणाकू मुगे राग बी येल जाल्यार आय एम सो सॉरी I didn't mean to hurt anybody or anybody feelings okay I love you all and God bless you all okay see you in my next vlog bye